आयज तुमकां मेन आमंत्रण दिवन आपयल्लेलें आसा. आमचे मदीं आसा मय मतदारसंघाचे श्री प्रोफेसर राजेश कलंगूटकर आनी तेजी घरकान्न आसा राधिका राजेश कलंगूटकर. आयज हो मुद्दाम फंक्शन हाडपाचें कारण की राजेशाक गोवा फॉरवर्ड पार्टी जे गोंयकार आनी गोंयकारपण जे आसा पळय ह्या फॅमिलीन ताका आयज आमी इंडक्ट करून घेवपाचो आसा आनी हे प्रोग्राम आयज दवरलेलो आसा. म्हाज्या बरोबर आसा आमचे गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे चीफ तशेंच गोंय सरकाराचे आदले उपमुख्यमंत्री आनी फातोर्डा मतदारसंघाचे प्रेजेंट MLA माननीय विजय बाब सरदेसाय. म्हाज्या बरोबर आसा आमचे मयम ब्लॉक प्रेसिडेंट श्री विरेंद्र पत्रेजी. म्हाज्या बरोबर आसा यूथ प्रेसिडेंट मयम ब्लॉकाचो समरेश वांयगणकर. वायस प्रेसिडेंट आसा मयम ब्लॉकाचो श्रीकृष्ण हळदणकर. आनी तशेंच आमचे नॉर्थ गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे जे प्रेसिडेंट आसा पळय जे मांद्रे गांवचे आसा श्री दीपक कलंगूटकर. आयज एक खुशी भोगता की एक वेल एक्सपिरियन्स एक वेल एज्युकेटेड जो जवळ जवळ 20-25 वर्सां पॉलिटिक्सान आसा. राजेश बाब जो आसा तो डॉन बॉस्को हायर सेकंडरी जी आसा पळय तितून तो प्रोफेसर आसा. ह्यान पयलीं तेणीन 2021 जिल्हा पंचायत इलेक्शन लढले आसा मय मतदारसंघाच्यान. तशेंच सांगपाचें म्हटल्यार 2022 जो आम आदमी पक्ष जो आसलो जो मय कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे कॉन्टेस्ट केल्ले तेजो कॅन्डिडेट जाल्लो तो आनी तेजे वेल आमकां एक्सपिरियन्स आसा मतदारसंघात किंवा गोंयांत सुद्दां. कारण तेणी खूब व्हडले स्टेजीचेर काम केल्लें आसा पक्षानूय केल्लें आसा. तशें आमच्या मय मतदारसंघात आमचो मय कृती समिती जी आसा पळय जी नियरली जवळ जवळ 30-35 वर्सां झगडटा आमच्या हक्का खातीर त्या सुद्दां हितून त्यांनी काम केलेलं आसा. एज अ सेक्रेटरी म्हणून काम केलेलं आसा. तशेंच प्रेसिडेंट म्हणून काम केलेलं आसा. म्हाका याद आसा म्हाजो फादर सुद्दां तेन्ना ते संस्थेक काम करीत तेन्ना सुद्दां ते अटॅचमेंट आसले. आयज बरें दिसता की तो खंयसर तरी गोवा फॉरवर्ड पक्षान एंट्री करता आपल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक घेवन. जे मोजके जे कार्यकर्ते आसा पळय तांकां घेवन तो आयज एंट्रन करता. अशें दिसता की गोंयान आनी कितलेशेच अशे लायनी लागतले कितलेशेच नेत्यांचे बाकीचे दुसरे पक्षांचे. हांव सगळें म्हणिना जे पळय जे BJPचे अगेन जे आसा पळय ते BJP खंयसर तरी उडोवपाक जाय पळय ते खंयसर तरी एक जातले पळय ती आयज हे दिवाळी आफ्टर दिवाळी जर गिफ्ट आसता गोंया खातीर जाल्यार हांगाच्यान चालू जाता ती. हांव तेच्या बरोबर तेंचे मिसेसीचे सुद्दां ह्या पक्षांत हांगासर वेलकम करता. आनी आमी अशें म्हणटले की तो फाटले पळय इलेक्शनाक रावलो आम आदमीचेर हांव रावलो गोवा फॉरवर्डाचेर एलायन्स एज अ कॅन्डिडेट म्हणून. पण आमचो केन्नाच मतभेद केन्नाच नासलो. आमी आमचे जे आसा पळय ते गोवा फॉरवर्ड पार्टी किंवा आम आदमी सुद्दां जर हे आसल्या तर आयज आमच्या हितून पक्षान प्रवेश घेता हे आमी सगळ्या ओपोनंटाक घेवन जो पळय फुडें जो आसा पळय 27 किंवा जिल्हा पंचायत आसा पळय थंयसर सगळे जाण मेळोन आमी काम करतले आनी कसो हे BJPक कला उडोवपाचें आसा पळय तेजेर आमचो भर आसतलो. हांव आमच्या अध्यक्षांक सांगता की तेंचो रितसर आमच्या पक्षान तेंचो प्रवेश करचो म्हणून. धन्यवाद. हांव आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा श्री विरेंद्र पत्रे बाबा तेणीन एक आपले थोडक्यान आपले मनोगत व्यक्त करता. मय गट गोवा फॉरवर्डचो ब्लॉक कमिटीच्या वतीन हांव बाब आतांच प्रवेश केल्ले श्री राजेश कळंगूटकर प्रोफेसर राजेश कळंगूटकर तशेंच त्यांची मिसेस राधिका कळंगूटकर यांचे गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या वतीन त्यांचे हांव पयलीं सगळ्यात पयलीं स्वागत करता. आयज राजेशाचें कार्य 20 ते 25 वर्सां मय मतदारसंघान तो जे कितें काम करता तें आमी सामकें लागसून पळयता. एकदम हॉनेस्ट मनीस खंयच्याच आमिशाक केन्ना बळी न पडणारो असलो मनीस बाब राजेश कळंगूटकर
म्हाजो एकदम शेजारी तिखाण्याने हातुरले एक 1/2 किलोमिटराचे डिस्टन्स आनी इतको प्रामाणीक मनीस आनी असलो मनीस आमकां जर आयज गोवा फॉरवर्डान प्रवेश करता तेन्ना खरेंच आमच्या ब्लॉकाक अत्यंत खुशी जाल्ली आसा आनी तेज्या मार्गदर्शना खाली आतां आमी सगळे मयेचो ब्लॉक जो आहा तो ब्लॉक तेज्या मार्गदर्शना खाली आतां आमी सगळे काम करतले आनी मये मतदारसंघान आमकां पार्टीचे अध्यक्ष जो कोण आमकां झॅडपी कॅन्डिडेट दिता जावं जो कोण आमकां फुडें विधानसभेक कॅन्डिडेट दिता तेका निवडून हाडपाक आमी अटोकाट प्रयत्न करून राजेश वांगडा सगळे वावरून आमी तो निवडून हाडटले इतकें सांगताना म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. हांव तशेंच आमचे मयम ब्लॉक यूथ प्रेसिडेंट आसा पळय तेणी एक थोडक्यान आपले मनोगत व्यक्त करचे. म्हजें नांव समरेश वांयगणकार, मयम यूथ ब्लॉकाचो अध्यक्ष ह्या नेतान तुमचे सगळ्यांचें स्वागत करता. तशेंच आतांच प्रवेश जाल्ले आमचे राजेश बाब कलंगूटकर तशेंच तेंची घरकान्न आज गोवा फॉरवर्ड ह्या पक्षान आमच्या पक्षान प्रवेश केल्लो आसा. खूब खोशयेची गजाल. आज आमी मयम मतदारसंघान फुडें वता आसतना आमचे सर विजय बाब सरदेसाय त्यांच्या लिडरशिपाच्या अंडर तशेंच संतोष सावंत यांच्या मार्गदर्शनान आमी फुडें वयता आसतना आज आमकां एक भक्कम असो एक सपोर्ट एक बूस्ट आमकां मेळ्ळा ते आसा बाब राजेश कलंगूटकर. कारण आतांच येतना पळयलें एज अ यूथ प्रेसिडेंट हांव सांगता येतना जर पळयत जाल्यार आमचे सगळे मयम मतदारसंघाचे यूथ जे आसा व्हडा प्रमाणात यूथ जे तेंच्या फाटल्यान उबे आसा ते आज भायर आशिल्ले. खूब म्हाका बरें दिसलें कारण तेंचोच सपोर्ट घेवन तेंचोच आदार घेवन आज आमी मयम मतदारसंघ फुडें व्हरतले आनी येणाऱ्या काळान जे इलेक्शन येतलें जावं ते झेडपी जावं ते MLAचे तेका एक यूथ म्हणून एक नेटान एक उमेदीन काम करून हो मतदारसंघ आमच्या सराच्या लिडरशिपाच्या अंडर फुडें व्हरतले. देव बरें करूं. नमस्कार. खरें म्हटल्यार श्रीफळ दिवन खंयच्या पक्षान स्वागत करप ही एक आमची संस्कृती. श्रीफळ हातीन आसा म्हणना फुडें एक वेगळो धीर येता आनी तो धीर आयज म्हाका गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष श्री विजय सरदेसाय हेंच्यांनी जो हातीन नारळ दिल्लो आसा तितून एक वेगळो धीर येयल्लो आसा. गोवा फॉरवर्ड जेन्ना तुमकां खबर आसा की कांय दिसां पयलीं हांवें एका पक्षाचो त्याग केलो. कारण कशें आसा की म्हजें कायम जेन्ना हांव राजकारणान येयलो तेच्या पयलीं आमी चळवळींतले मनीस. राजकीय क्षेत्रान फुडार करचो किंवा राजकीय क्षेत्रान फ्युचर करचें अशें केन्नाच नासलेलें. आमी जी आतां संतोशान मेन्शन केलें मागीर नागरीक कृती समिती ह्या चळवळींतसून उबे रावले आमी मनीस आनी केन्ना तरी न कळत खंय तरी कशें आसता की लिडरांक तेन्ना भुरग्यापणान ते वडत गेले राजकारणान आनी त्या खातीर राजकारणान खंय तरी पावले. आनी बरेचशे वेळार असो विशय येयलो की राजकारण हें एक टूल कार्य आपलें करून घेवपाक किंवा आपलीं कामां करून घेवपाक ह्या हेतूनूच प्रत्येक वेळार राजकारण केलें गेलें. जर म्हज्या तत्वाशी खंय जर राजकारण जर मेळना जाल्यार सरळ त्या राजकीय पक्षाचो त्याग करपाची धमक आसा आनी ती कायम आसतली. तत्वां ही इम्पॉर्टंट. सुरवात पासून ज्या ज्या वेळार राजकारणान भाग घेतला जर म्हज्या तत्वांशी गजर जर साम्य ना आसत जाल्यार सरळ पक्षाचो त्याग करपाची आजुनूय धमक आसा. आनी तेका लागून गोवा फॉरवर्ड पक्ष हो आपलोसो दिसलो. कारण तुमकां खबर आसा की फाटल्या वेळार की गोंयच्या प्रत्येक मनशाची भावना अशी आसा की आतां येता त्या काळान सगळ्या पक्षांनी एकठांय येवचें. आमी प्रत्येक मनशाक एक 100% मार्क्स कोणाकूच दिवं शकना. कोण 100% बरो किंवा 100% वायट अशें आमी केन्नाच म्हणूं शकना. प्रत्येक मनीस 20-21 खंय तरी कमी जास्त आसता. पूण आयज जी गरज आसा आयज प्रत्येक मनशाची गोंयकाराची जी भावना आसा ते येता त्या काळान आसा त्या सरकारांचो बदल जावपाक जाय. नवीन सरकार येवपाक जाय. प्रत्येक मनीस प्रत्येक गोंयकार हें उलयता की सगळ्या पक्षांनी जे विरोधी पक्ष आसात तेंच्यांनी एकठांय येवपाक जाय. एकठांय येवन आसलेल्या सत्ते भायर काडपाक जाय. हो एक निर्णय प्रत्येक गोंयकारान घेतलेलो आसा. प्रत्येक गोंयकाराच्या ध्यानान मनान आसा की येता त्या सरकारान हो बदल जावप आनी ही काळाची गरज आसा. हांव आनी तुमी म्हणटा असो न्हू तर ही काळाची गरज आसा. कारण ज्या पद्दतीन आयज सरकार चल्लेलें आसा आनी सरकार चलयलें वयता तें सरकार येता त्या काळान पूर्ण गोंय नश्ट करपाच्या वाटेर आसा. आनी ताका लागून प्रत्येक गोंयकाराच्या मनान आसा की बदल जावचो.
आणि तो बदल जावचो हे त्यांच्या लोकांच्या मनान आसा, ते आमच्या ध्यानान आसा आणि आमच्या ध्यानान आसा ते आमी कृतीन हाडपाक करता. हो आमचो एक निर्णय आसा आणि ताका लागून जो विशय जे पद्दतीन आज गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष ते जे पद्दतीन सगळ्यांक एकठांय हाडपाचो प्रयत्न करता, तो विचार म्हाका आवडलो. कारण कशें आसा की आमी गोंयाचेर प्रेम करता, आमी गोंयकारांचेर प्रेम करता, गोंयाच्या संस्कृतीचेर प्रेम करता, गोंय फुडें व्हरपाचो विचार आसा आणि तो विचार म्हाका खंय तरी गोवा फॉरवर्डाच्या अध्यक्षा कडेन दिसलो आनी गोवा फॉरवर्डाच्या कार्यकर्त्यां कडेन आनी लिडरां कडेन दिसलो आणि ताका लागून गोवा फॉरवर्ड पक्ष. कारण जर येता त्या काळान आमी बदल ना हाडलो जाल्यार एक आमी लक्षांत दवरपाक जाय, येता त्या काळान जर आमी सगळ्यांक एकठांय ना केले जाल्यार आमकां एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय, ती येता ती पिढी आमकां शाप दिल्या शिवाय रावची ना. कारण जें तांकां फुडें फेस करचें पडटलें, जें आयज सरकारान तांकां वाडून दवरलेलें आसा, ज्या सरकारान तांकां सगळें पेरून दवरलेलें आसा, तें सगळें फुडले पिळगेक भोगचें पडटलें. आनी ताका लागून आयज आमकां सगळ्यांक एकठांय येवपाची गरज आसा. हांव आयज पयलें पावल घेतलेलें आसा. म्हाका सगळ्या गोंयकारांक विनंती करपाची आनी अपील करपाचें आसा की एकठांय येयात, बरोबर येयात. कारण हो एक पक्ष आसा, हो गोंयकारांचो पक्ष आसा, गोंयच्या मातयेनसून उबो रावल्लो पक्ष आसा, गोंयच्या मातयेन रुजलेलो पक्ष आसा आनी हो गोंयकार खातीर झगडपी पक्ष आसा. अशा लोकल पक्षां कडेन येयात. आमी नॅशनल पक्षांक पयस करिना, सगळ्यांनी एकठांय येवचें. कारण आमकां गोंय वाटोवपाक जाय, आमकां गोंय फुडें व्हरपाक जाय, आमची फुडली पिढी आमकां सक्षम करपाक जाय. म्हणून गोवा फॉरवर्ड पक्ष. आनी आमकां जर फुडली पिढी आमकां सक्षम करपाक जाय, हें आमकां करचेंच पडटलें. आनी जें सद्या चल्लेलें आसा पूर्ण गोंयभर, हांव सगळ्या गोश्टींचेर प्रामुख्यान प्रकाश घालिना, कारण हें सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा. हें जें चल्लेलें आसा तें आमकां बंद करपाक जाय आनी योग्य वेळार बंद करपाक जाय. आनी हें जर आमी करूं शकले ना जाल्यार आमच्या सारके दुर्दैवी गोंयकार आनी कोणूच आसचे ना. खातीर हांव प्रत्येक गोंयकाराक अपील करता की एकठांय जायात. प्रत्येक गोंयच्या पक्षा कडेन हांव अपील करता की एकठांय जायात, एकठांय येयात. कारण ही काळाची गरज आसा. आयज जर ना जाल्यार केन्नाच जावचें ना. आनी म्हणून आमकां एकठांय येवपाक जाय. आनी म्हजें पयलें पावल हें आसा, फुडें सरपाचें, एकठांय करपाक गोंयकारांक. म्हजें मत आसा, अपील आसा सगळ्यांनी एकठांय येवचें, गोंया खातीर, गोंयकारा खातीर आनी गोंयकारपणा खातीर. धन्यवाद. नमस्कार सगळ्यांक. हांव आयज गोवा फॉरवर्डान जॉयन जाला. कारण एकूच, सराचे कितें उद्देश आसा, सर आमचो विजय सर म्हणटा पळय, सगळे जाण एकटे येवन आतां ह्या गोंया करता आमी झोडूंक जाय, फायट करूंक जाय. आनी हो विचार म्हाज्या मनानूय आसलो. म्हाजो मिस्टर म्हणटा नो डावट, पूण म्हाज्या मनान सुद्दां अशेंच विचार येताले कित्याक आमी सगळे मेळून फायट करपाक जाय. कित्याक आज काल गोंयान कितें चल्लां पळय ताका आनी हांव उलोवपाक फुडें सरना. इट इज रियली अनबेरेबल. थोड्यो गोश्टी अशें आसा की आमच्या हाती भायर गेल्ले आसा. म्हाका दिसता कितें आमी आतांच पावल घेवपाक जाय, आतांच कश्ट घेवपाक जाय हें सगळें बंद करपाक. हांव एक टिचर जावन म्हाजे फुडल्यानसून अरावंड 25 वर्सां हांव भुरग्यांक शिकयलां. हेज्या फुडें म्हाका दिसता कितें म्हाजें फ्युचर, म्हाज्या भुरग्यांचें फ्युचर ह्या गव्हर्मेंटान कशें कितें करून दवरतलें काय कळना. सो म्हाका दिसता कितें आतां तर आमी आमच्या भुरग्यां खातीर झडना, फायट करना जाल्यार आमचे सारके मनीस गोंयान आसूंकूच जायना. इट इज रियली अनबेरेबल. ह्या उद्देशा खातीर हांव सराच्या हातभार लागता म्हाजें आनी हांव फुडें सरता सरा वांगडा काम करपाक. सरान जर म्हाका असलेंय काम दिलें आनी हांव आपलें मन लावन आनी म्हाज्या गोंया खातीर हांव काम करतलें. हांव चड काय उलयना. हें म्हाजें गोंय आसा, गोंया खातीर हांव भरपूर काम करतलें, गोवा सेव करपाक काम करतलें, गोवा प्रोटेक्ट करपाक काम करतलें. थँक्यू व्हेरी मच. आमचो आवाज विजय ही संकल्पना घेवन आमी जेन्ना भायर सरलेले गोंयभर, तेन्ना उत्तर गोंयसून आमी पेडण्यांसून जेन्ना सुरवात केल्ली, तेन्ना पेडण्यान हेचें परिवर्तन म्हणून 2 म्हयन्या पयले जाल्यार आमी असोच मांद्रे मतदारसंघ आनी पेडणे मतदारसंघांसून आमी ह्याच प्लॅटफॉर्माचेर आमी प्रवेश घडयल्ले. आनी तेचेंच फुडलें पावल म्हणून उत्तर गोंयचो विस्तार म्हणून आज बिचोली तालुका हांगरच्यान मये मतदारसंघांसून बाब राजेश कलंगुटकर आनी तेंची घरकान्न राधिका हेंच्यांनी आज आपल्या असंख्य तरुण कार्यकर्त्यां समेत प्रवेश केला. हांव तेंचे उत्तर गोंयचो अध्यक्ष म्हणून स्वागत करताच. त्याच बरोबर पार्टी अध्यक्ष बाब विजय सरदेसाय
हांच्यान जो वो प्रवास सुरू केला, जी जर्नी सुरू केल्या, ही अशीच चालू उरतली. जिल्हा पंचायतीच्यो निवडणुकी ह्यो तोंडाचेर आसात आनी बिचोली तालुका जाल्या नंतर आमचो फुडलो जो वाटचाल आसा ही बार्देस तालुक्याचेर आसा. असंख्य तरुण मंडळी ही आमच्या बाब विजय सरदेसायाच्या नेतृत्वा सकयल पार्टीक जोडले वयतात. जेंची इच्छा आहा तेंच्या बरोबर खांद्याक खांदो लावन काम करपाचें. खरें म्हणजे ही परिवर्तनाची लाट आसा. पूर्ण गोंयभर आज वेगवेगळ्या स्तराचेर गोंयकारपण जपपाचे विशय चल्ल्यात. म्हणजे स्टेट फर्स्ट म्हणटात, म्हणजे गोंय पयलें, जेका आमी गोवा फर्स्ट म्हणून संबोधले वयता. त्याच आदाराचेर आनी त्याच पावलाचेर पावल दवरून आज हांगासर ज्या क्षेत्रांसून बाब कलंगूटकर तेची घरकान्न हे 2 लेक्चरर प्रोफेसर आमकां मेळटात. तेच्या पयलीं अशेंच पेडण्यांसून गेले, प्रवेश केला, तितूनसून सुद्दां आमकां 2 लॉयर एडवोकेट जॉयन जाले. अशेंच अनेक वेगवेगळ्या फिल्डांसून स्पोर्ट्समॅन आसात, वेगवेगळ्या क्षेत्रांसून तरुण मंडळी ही एकवटलेली आसा आनी जेंकां गोवा फॉरवर्ड पार्टीन प्रवेश करपाची इच्छा आसा. हांव ह्याच प्लॅटफॉर्मा वयसून अपील करता की काही दिवसां नंतर ह्या सगळ्यांचे प्रवेश केले वयतले. चड वेळ घेना, फुडल्या सुवातेर हांव मागता आमचे पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी उत्तर गोंयचे संतोष बाब यांच्यांनी कार्यावळ फुडें व्हरची म्हणून. आमच्या पक्षाच्या वतीन हांव बाब राजेश आनी ताची घरकान्न बाय राधिकाक हांव आमच्या पक्षान स्वागत करता. बाब राजेशाचो सॉलीड बॅकग्रावंड तुमी सगळ्यांनी आयकलो आनी आयकलो कोणाच्या तोंडान जो एक टायम ताजे अगेन्स्ट इलेक्शनाक उबो राविल्लो आहा. आनी आमचो गोवा फॉरवर्डाचो मयेचो ब्लॉक सगळो एकत्र जावन नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट एकवटान आमी राजेशाक आज स्वागत करतात. आमकां दिसता की तो एक आमच्या खातीर एसेट, आमच्याच खातीर एसेट न्ही, पूण एक जो लढो आमी सुरवात करतात, एकत्र जावन एक लढो जो सुरवात करतात, हे लढ्याचो एक व्हडलो योद्ध कसो, म्हळ्यार इज अ वॉरियर ऑफ द मुवमेंट टुवर्ड्स गोवा फर्स्ट. आतां गोवा फर्स्ट म्हळ्यार कितें? आमी गोंयकारपण म्हणटात. आमकां दिसता की आज गोंयांत गोंयकारांक लेखनात. मुखेलमंत्री काल म्हणटा की मायग्रंट येवन लोकांक सोडतात, खून करतात, डेकॉयटी करतात, हे सगळे मायग्रंट करतात म्हणून मुखेलमंत्री म्हणटा. त्याच मायग्रंटांक तो फुलयता आनी सांगता म्हज्या घराच्या वेळार तुमकां ओपोज कोणें केल्लो आनी केल्ले म्हणून. म्हळ्यार त्याच मायग्रंट ही वोट बँक तांणीच केल्या आनी त्याच वोट बँकीक ते जाय ते करूंक आज फुडाकार दितात आनी तेच लोक येवन आमचे खून करतात, तेच लोक आमकां लुटतात, हें तोच उलयता. सो ही कशें कन्फ्युजन आहा तें पळय. म्हळ्यार फोट पसून मारतलो जाल्यार तकली चलना अशी परिस्थिती जाल्ली आहा. तांचे प्रदेश अध्यक्षाचे पळय, तो म्हणटा सगळें काँग्रेसीन केल्लें म्हणून. इतली काँग्रेस ताका दिसता सायडीन बरोबर की काँग्रेसीचेर घालचें पडलें, पूण तें सगळें आज तुजें जाल्लें आहा. म्हणटकच हें जें राज्य चल्लां तें बेजिकली इन शॉर्ट गोंय व्हरून घाटार विकपाचें राज्य आहा आनी तें जर आमी बंद करूंक जाय, ताका कितें तरी स्टॉप हाडूंक जाय, जाल्यार आमी सगळ्यांनी एक जावंक जाय. हें आमकां यशस्वी प्रयोग सावथ गोवा इलेक्शनान जाल्लो आहा. सगळ्यांनी पळयलो तो, तें प्रूव करपाक रॉकेट सायन्स कांय न्ही ती. सगळे एक जाल्यार BJP कमी जाता. आतां आपलो पक्षाचो इंट्रस्ट पयलो काय स्टेटीचो इंट्रस्ट पयलो हो प्रश्न आहा. आनी जे मनीस हांगा येवन व्हडली व्हडली भाशणां दितात, बेजिकली तांची हिपोक्रेसी इज कॉल्ड आउट. हिपोक्रेसी कितें की एक सायडीन तुमी सांगतात BJPचेर आमी इतलें केलां, हें केलां, तें केलां, पुणून सगळ्या कडेन आमी रावून BJPक परते हाडटले. हे लोकांचें राजकारण एक्सपोज आज जाता. आनी जे बाब राजेश कळंगुटकारान स्टँड घेतिल्लो आपलो, तो एक स्टँड ऑफ इंटेग्रिटी rather than a rebellion. It is not only a rebellion against his parent party at that time. It is a stand of integrity, that it is a decision for the future of Goa. Future of Goa कोणाच्या हातान आहा? Future of Goa आसा एकवटान. Future of Goa आसा खरें ऑनेस्ट पॉलिटिक्स, नॉट हिपोक्रेसी. एक सांगप आनी करप दुसरें, हें फ्युचर न्ही. आनी बरे लिडर जे क्लियर कट उलयतात
की गोंयांत गोंयकारांक प्राधान्य मेळूंक जाय हें घेवन फुडें वतलो जर जाल्यार द वे आउट इज टू युनायट आनी थंय पार्टीचो इंट्रस्ट पयलो आसूंक जायना गोंयचो इंट्रस्ट पयलो आसपाक जाय आनी हो गोंयचो इंट्रस्ट पयलो आसूंक जाय म्हणून ताणें स्टँड घेतलो आनी तो त्या पक्षांतल्यान भायर सरलो आनी आमच्या पक्षांत तो भितर सरता आमी ताका वॅल्यू करता एज अ रिस्पेक्टेड कलीग इन दीस मोमेंट एंड वी वील सी दॅट ताजो आमी उपयोग करतले गोंयांत बदल हाडपाक उपयोग खूब भशेन करूं येता पूण आमी BJPचे अगेन्स्ट गल्ली टू दिल्ली खंय मेळटा थंय मदीं झगडटलेच वी वील नॉट गिव अप द फायट सो जंय आसा जंय ताजे लेवलाचेर ताज्यान फायट करूंक जाता थंय ताणें फुडाकार घेवचो ताजे बरोबर सगळे आमी आमचें ऑर्गनायजेशन बरोबर आसतलें हांवूय बरोबर आसतलो आनी जंय मेळटा थंय आमी BJPक एकवटान ताज्या अगेन्स्ट आमी लढत चलयतले हें करपाक आज राजेशान पयलें पावल मारिल्लें आहा हें पावल मारपाक हांव ताजें स्वागत करतां हांव ताजें अभिनंदन करतां आनी हांव ताजे कडेन मागतां की पूर्णपणान एक क्लियर कट हांगा दिसचें की हांगाच डिसिजन घेवपाक हांगाच डिसिजन घेवं येता आमी खंय वचून हाका विचारूंक जाय ताका विचारूंक जाय तसल्यो खबरो आमच्यो ना आमची चूक जाली जाल्यार आमी तें डिसिजन फाटल्यानूय घेवंक जाता मनीस चुकले म्हणून कांय वायट ना गोंयकारपण म्हणल्यार कितें की एक कोंकणी मनशाचें मनीसपण आनी हे फुडें सरून ताणें जें आज आमचे म्हणजे आमची फॅमिली आमचे जे घराबो वाडोवपाक हे ताणें स्टेप घेतला ताजे खातीर हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी ताजे बरोबर पूर्णपणान आसतले गोंयांत बदल हाडपाक जें गोंय विरोधी राजकारण चल्लां तें नश्ट करून एक गोंयकारवादी सरकार हाडपा खातीर एक पयलें पावल आसा आनी ताजे खातीर हांव ताका सलाम मारतां आनी असलेच स्टेप खूब जाणांनी घेवचे पक्षांनी बरोबर येवचें आनी जंय ऑल्टरनेटीव एक बरो दिसता तेन्ना सगळ्यांनी ताका दुसऱ्यांनी हातभार लावन बदल हाडपाक आदार करचो हें गोंयकारांचें काळजान आहा हें काळजान आसा तें करून दाखोवप हें गरजेचें आनी हें करपाक आमी पयलो स्टेप मारिल्लो आहा देव बरें करूं कितें आहा क्वेश्चन विजय बाब राजेश कळंगुटकर सर शिक्षित आसात तांकां राजकीय अनुभव आसा आता ते झेडपी किंवा फुडले विधानसभेक ते उमेदवार आसूंक शकता गोवा फॉरवर्डचे पयलीं ZP इलेक्शन वन स्टेप एट अ टायम ZPच्या इलेक्शनाक हांवें तुका सांगलां ते भशेन जंय BJPचे विरोधान आमी स्टँड घेवं येता थंय आमी घेतले सो ZPचे कॅन्डिडेट म्हणून तो काय रावंक शकना कित्याक तें आज रिजर्व केल्लें आहा ताजें हें वुमन रिजर्वेशन आहा म्हणून ताजे बायलेक आमी एडमीट केल्या हातून आपालिपा कांय ना आनी आमी तिका कन्सिडर करतात आनी ती कॅन्डिडेट जातली ती कॅन्डिडेट आसतली आनी तिका जिखोवपाक आमी फाल्यांच्यान आयच्यान बेजिकली आज तांचो चड ना एजिटेशन आहा आयच्यान आमी सुरवात करतात आमी घरांनी भोंवतले तिका जिखून हाडपाक ती आमची कॅन्डिडेटूच आसतली विजय बाब तुम्ही युनायटेड ऑपोजिशन म्हणून तुमचे ध्येय आशिल्ले ते जायना म्हणून खंय तरी ऑपोजिशन पक्षांतले लोक तुमच्या पार्टीन येता अशें दिसता तुमकां ना युनायटेड ऑपोजिशनाचें ध्येय आमी करपाकूय तो बरोबर आशिल्लो म्हज्या तेन्ना तो आमच्या पार्टीन जॉयन जावंक नाशिल्लो पूण तें अशें जायना म्हणून कोण येता अशें न्ही कोणें तरी सुरवात करूंक जाय हांव सगळ्यांत सिनियर लेजिस्लेटर जाता इन द ऑपोजिशन सो म्हजें कर्तव्य जाता की एकले सगळ्यांक एक करपाक हांवें तातूंत फुडाकार घेवचो आतां कोण बरोबर येता कोण बरोबर येना कोण बरोबर येवन भायर सरता हें सगळें कित्या खातीर जाता हें गोंयचे जनतेक कळटलें आनी सगळे जे एक्सपोज जावपाचे आहा ते एक्सपोज जातले जे कोणाक रिवॉर्ड करूंक जाय जनतेन ती जनता रिवॉर्डूय करतली जनता सब जानती आहे सो कांय ना तें कितेंय जावं आमी बदल हाडटलेच गोंय वाचोवपाक सगळ्यांनी एक येवपाक जाय म्हणटा आप तुमच्या पासून दूर गेला पण बाकीचे गोवा काँग्रेस आणि RG तुमच्या बरोबर आता तरी आसा येता ती जिल्हा पंचायत इलेक्शन लागीं आसा ते तुम्ही तिगूय एकठांय मेळून बी लढयतले एक कशें आहा न्ही जिल्हा पंचायत परिशदेच्या इलेक्शनाचे मदीं कितलें आमी एकवट करूंक शकतले 100% एकवट जातलो ना हें म्हाका म्हज्यान सांगूंक जायना दुसऱ्या पक्षाचें म्हज्यान उलोवंक जाता म्हज्या पक्षाचें आमी हो सीट कॉन्टेस्ट केल्लो एलायन्सान आनी काँग्रेस पार्टीचे सेंट्रल लिडरशिपीन तो सीट आमकां दिल्लो
आमी जाता तितलो लढो आमी केलो, आमी यशस्वी जाले ना. आज आमी तोच लढो चालू दवरतात आनी एक जो फॅक्टर आशिल्लो, जी मतां आमचे कडच्यान पयस गेल्ली ती मतांक आमी लागीं करतात. तातले तातूंत एंटी इनकम्बन्सी 15 वर्सांची ऑलमोस्ट आसा BJPक. इतलें की आज तांचे प्रेजिडेंटान उत्तर जें दिलां की हें सगळें काँग्रेसीन केल्ले वस्त म्हणून. सो 15 वर्सां तुमी चलोवनूय तुमच्यान तें चेंज करूंक जायना जाल्यार तुमी आनी कित्याक घेवन आहा, तुमी हात वयर काडा मरे. दुसरें की उत्तर जर प्रश्नाचें दिवंक जायना जाल्यार सायलन्स इज समटायम्स द आन्सर न्ही. सगळ्या कडेन काडली जीब लायली ताळ्याक कित्याक करूंक जाय. इट इज एन एम्बेरेसींग सिच्युएशन की सगळ्यान जगांतलो व्हडलो पक्ष सांगता की जो पक्ष आतां कांयच ना खंय ताजे खातीर हें चलना म्हणून, आनी कसलें एक्सक्यूज जालो. सो आज पळोवंक गेलें जाल्यार सगळ्यांक कळटा गोंयची जनता ही सुसंस्कृत जनता, हुशार जनता. तांकां कळिल्लें आहा की हांच्यान हें चलूंक जायना, हें फक्त सगळें विकतात म्हणून. तरूण पिळगेक फुडार ना, तरूण पिळगेक नोकऱ्यो विकतात. हें हांवें क्लियर कट सदां म्हणिल्लें. काल एक्सपोज जाल्लें आहा की कशें रॅकेट, कशें ऑर्गनायज्ड रॅकेट हे सरकारान चल्लां. म्हाका प्रश्न असो पडटा की तुमी जे कोणें एक्सपोज केलो तुमी कशें ओगी आहा की जो एक मंत्री इनवॉल्ड आहा तो अजून आजूय मंत्री आसा आनी तो नोकऱ्यो विकता. ताणें पसरो उडो केला, ताणें येवन एक्सपोज दिल्लो केल्लो आहा, पूण तो मंत्री थंयच आहा. आनी मंत्री कसो उरूंक शकता. जे पुलीस डिपार्टमेंटान एरेस्ट केले लोकांक, एरेस्ट केल्ले मनीस जर सांगता की मंत्री थंय आसा, IAS ऑफिसर आसा आनी कोण इंजिनियर आहा, हें कितें चलना कितें. हाव कॅन दे रिमेन. आनी कसलें आनी क्लीन पॉलिटिक्स. गोंयचे तरूण पिळगेक BJPचें उत्तर अशें की तुमी आमचे पसऱ्यार या आनी आमी जे कोण हे घाल्या कोण ते आमचे चेन मार्केटींग, ते चेन मार्केटींग कोण आहा तांकां मेळा. तांकां म्हणटात आमी कितें ते अध्यक्ष जिल्ला आनी कितें ते कितें गट अध्यक्ष कितें म्हणटात ते मंडळ सगळें तें. बेजिकली ही मंडळां आहा ती नोकऱ्यो विकपाची एजन्सी ह्यो. हें BJPन सांगिल्लें आहा. सो आमचे फुडले पिळगेचें फुडार पळय तूं, फुडले पिळगेन नोकऱ्यो विकत्यो घेवपाच्यो. जो लिगल घर बांदता ताका कायदे लागतात, जो इल्लिगल घर बांदता तो लिगल जाता आनी ताका म्हणटात म्हजें घर म्हणून. वोट बँक क्रिएट करपाक. आतां हें म्हजें घर उरतलें, विल इट स्टँड द लिगल सँक्टिटी ऑफ द टेस्ट ऑफ लिगॅलिटी. ते पयर अमित सावंतान कशें सारकें सांगिल्लें आहा, पेडणेचे भाशेन सांगिल्लें आहा कशें थंय जाता तें. तुमी हाजे पयलीं EHS म्हणून हाडलें, कितें तें EHN तें हाडलें, थंय तुमी परमिशनां दिलीं, ती परमिशनां आज नॉट वॅलीड म्हणटात तुमी. सो इलेक्शन येतना इरेग्युलॅरिटी रेग्युलरायज करप हाजे शिवाय BJP कडेन आयडिया पसून ना. जो म्हजो क्लियर कट प्रश्न आहा ह्या हातून की सरकार इज बिरेफ्ट ऑफ आयडियाज. सरकारा कडेन इलेक्शन कशें जिखप, ती वोट चोरी करून जिखता म्हणून ते आतां वोट चोरी म्हणटा उलयतात हांगाय आतां वोट चोरी सुरवात जाल्ली आहा. जो आतां SIR जें स्टार्ट जालां तातूंत गोंयकार तितलो इंट्रस्ट घेना आनी आमी तो इंट्रस्ट घेवंक ना. हें चूक आमचें. ईच एंड एवरी वन एज टू टेक इंट्रस्ट इन SIR. एक्चुली SIR आसतना जिल्ला इलेक्शन करप म्हणटा ती चूक. कित्याक SIR म्हणल्यार कितें, इट इज रिमेकींग द रोल्स. तेन्ना जो कोण सुशेगाद आहा तो उरलो भायर. आनी खंयचे पक्ष आहा, ओपोजिशनान कितले पक्ष एक्टीव आहात की डोर टू डोर वचून तुमी SIR एन्युमरेशन करतले. कोणें केलां? हांवें पळय हांव आमदार जावन हांवें करूंक ना. म्हाकाय दिसता तें आतां हांव चिंत्तालो की वी आर स्लो, वी कॅनॉट बी स्लो लायक दीस. सो आज गरज कितें आहा, काळाची गरज कितें की धर आमचे कडेन शक्ती तितली ना जाल्यार ज्यो शक्त्यो आसा त्यो एक जावंक जाय आनी ह्यो गोंयकारवादी शक्ती म्हणटा ज्यो आहा त्यो एक जावन BJPक आमी टक्कर दिवंक जाय. हें करूंक आमी फुडें सरल्या. BJP कडेन कांयच ना गोंयचे जनते खातीर. बरे जे सुसंस्कृत गोंयकार आहा तांकां कितें दितलें म्हणटा कांयच तांचे कडेन ना. ते फ्री बिजूय दिवंक शकना. इतलें इलेक्ट्रिसिटी फ्री, इतलें उदक फ्री तें दिता मागीर ते कॅन्सल करतात. हें ताणें दाखोवन दिल्लें आहा. सो हो कॅटांचो सरकार, हे कॅटिस्ट सगळे आनीक नोकऱ्यो विकपी चोर. जो नोकरी विकता तो अजून मंत्री आहा आनी तुमी कोणें मुखेलमंत्र्याक विचारपाक तुमी विचारल्या की आरे तो अजून मंत्री कसो आहा.
बरें फाल्यां ताणें जर ते पयशे दिले तिका जालें कोण काबार. आरे जे मेरिटोरियस भुरगे आसा ज्यांनी एप्लाय केलें ज्यांचेर अन्याय जालो तांचे कोणें उलोवप ना. तुवें पयशे घेतले हांवें तुजे पयशे परते दिले. पयशे दिले तुजे बापायचे बेस्ट ते नोकऱ्यो कितें त्यो कोण खंयचे 7th पे दिता ती खंयच्या दिता कोण. सो थंय मेरीट म्हणटा तें वेल्यू ना. सो BJPच्या राज्यान गोंयांत मेरीट काडून डस्टबिनान उडयल्लें आहा. अशे जाग्यार जे मेरिटोरियस भुरग्यांनी एप्लाय केलें ज्यांच्या आवय बापायन त्रास घेवन शिकयलीं तांकां मेरीट व्हडले व्हडले डिग्र्यो मेळ्यो तांकां नोकऱ्यो मेळूंक ना. डुप्लिकेट डिग्र्यांनी नोकऱ्यो घेतल्या. सो तांचे खातीर कोणें उलोवप आनी तांचे खातीर कोण उलयता आनी सरकार कितें करता. जें कितें रिक्रुटमेंट प्रोसेसान तांणी तें 600 एप्लिकेशन घाल्या एंटायर रिक्रुटमेंट प्रोसेस कॅन्सल करूंक जायो ना. हाजो अर्थ कितें ती म्हणटा म्हणून तुमी आयकता तिणें प्रुडंटाक सांगलां ना आमचे वचून आमकां लेटर दिवंक ना फक्त पयशे घेतले म्हणून. ती म्हणटा मार झक ते लागले ते. हांव जाणा तो पुलीस ऑफिसर केस इन्वेस्टिगेट करतालो ताका तिणेंच जॉब लायिल्लो नाजाल्यार चॅक करा तुमी. हांव सांगता तुका हांव फट उलयना. इट्स नॉट फॉर जस्ट फॉर पब्लीक कन्जम्पशन. चॅक करा. म्हाका ते मनशाचें नांव घेवंक नाका कित्याक देर मे बी अदर थिंग्स opposition MLA to just throw names पूण फॅक्ट. सो गोंयान अंधाधुंदी सारकें हॅज रिच्ड टॉपिंग. हे जे एजंट आहा हे डायरेक्ट एक रिजनल पार्टी गोंयची जी आतां व्हरून BJPच्या गोट्यान बांदल्या ते पार्टी बरोबर तांचे संबंद आहा. क्लियर कट संबंद आहा. ऑफिसान काम केलां सगळ्या भवनान ती बायलेन खंय देव बोडगेश्वराचे भायर उतर दिवन सांगिल्लें आहा. सो ती फट मारना. ती हे न्ही काँग्रेसीचे आमदार न्ही ती सगळ्या कडेन सपूत घेतलो आनी मागीर कॅट केलें. तिणें थंय सांगलें थंय हे पार्टीन वचून सांगचें मरे की ती आमचे बरोबर कसलीच संबंद नाशिल्ले आमी आमचे बरोबर केन्ना कामूच करूंक नाशिल्लें सांगचें मरे ताणें. कोण कांय उलयना. सो गोंयांत कितें जालां इलेक्शन तेकूंक ना पूण सगळे लोक गुंगेन आहा अशें तांकां दिसता. अशें न्ही. हांव जें कितें उलयतां तें सर्वसामान्य गोंयकाराच्या मनान प्रश्न हेच येतात पूण ते उलोवंक भितात. कित्याक आज गुंडा राज्य चल्लां. गुंडा राज्य कसलें कित्याक सरकारानूच आज NSA लायिल्ली आहा. NSA केन्ना लायता प्रिव्हेंटीव डिटेन्शन केन्ना येता जेन्ना लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी क्रॅश जाल्ली आहा. रोहन खंवटो सांगता की IPS ऑफिसर दादागिरी करता आनी ते चलयतात म्हणून. सादो मनीस न्ही जो आमचो टुरिजम चलयता तो सांगता की हांगा मनमानी चल्ल्या म्हणून IPS ऑफिसरांची आनी उरलां कितें. देर इज कंप्लीट कॉलॅप्स नॉट ओन्ली ऑफ लॉ एंड ऑर्डर. देर इज नथींग कॉल्ड द गव्हर्मेंट. सरकार म्हणटी वस्तूच ना गोंयांत. हाका पर्याय हाडप ना आनी पर्याय हाडटलो जाल्यार बऱ्या लोकांनी एक कडेन येवप ना आनी पयलें स्टेप मारप ना. सो हो स्टेप आमी मारिल्लो आहा. आमी आमच्यान जाता तितलें आमी करतले. मी घेतलं नाही कारण मी त्यांच्याकडे डिलिंग केलं नाही. आणि ती जी सेल्समॅन आहे ती माझी सेल्समॅन नाही ती त्यांचीच सेल्समॅन आहे. मी कसं बोलू. मी बघा माझं ह्या सरकाराबरोबर कसलंच देणं घेणं नाही. मी कसलंच ट्रान्झॅक्शन मध्ये नसतो. मी नाव अगोदर घेणार नाही कारण मुख्यमंत्र्यांनी सांगू दे की आपल्या बरोबर असा कोणच मंत्री नाही हे त्यांनी सांगू दे ना. नंतर आम्ही नाव घेऊ आणखीन मी पुरावे पण देऊ आणि ह्या चॅनलला पण घेऊ आत सगळं घेऊ एक स्टेप नेतो सगळं शिताफुडे मीठ कसे खावेता एक 10 महिने सुमार 11 महिने झाले त्यांना इन्व्हेस्टिगेशनाक घेतले कारण त्यांना नांव सांगिल्ले काय तिणे नांवां काय पोलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन बरोबर हो एक इशू हा की अ केस दॅट इज अंडर इन्व्हेस्टिगेशन जंय ती अरेस्ट जाल्या जंय तिका रिमांडाचेर घेतल्या तें इन्व्हेस्टिगेशन कंप्लीट ऑर इनकम्प्लीट जी चार्जशीट जाल्या ती सारकी जाल्या हो ना. पयशे रिटर्न लोकांक मेळप म्हळ्यार न्याय दिवप न्ही. पयशे घेवप हो अन्याय.
दिता तोय चुकीचो आनी घेता तोय चुकीचो. सो कायदो सेम आहा न्ही काय कायदो हांगा डबल इंजिनान हांगाच गोंया खातीर चेंज केला की पयशे घेवपाचे मंत्र्यान रिटर्न करपाचे आनी क्रायम ना अशें आहा गोंयान बी चेंज बी जालां. पूण हो प्रश्न जो तुमी सगळे विचारतात पळय हें तुमी मुखेलमंत्र्याक एक सांगात की हांव म्हणटा म्हणून की ताणें सांगचें की आपले बरोबर असो मंत्रीच ना म्हणून. मागीर आमी तुका कितें तें सगळें सांगता कोण मंत्री आनी कितें. That time there was a name was coming, madam, that all the jobs can. See, there are the person concerned also is a madam now, and she's people are seeking security for her. So, you know, it is nice to charge somebody and make an allegation. I tell you, I don't want to play to the galleries. Let us go by what she has said to the concerned channel. Her concern may be, and her focus may be, or must be, to gain that money back. कितले ते 17 कोटी कितें दिल्या ते. चॅनल मातसो TRP वाडलो, चॅनल खुश आनी आमी न्हिदपाचे अशें जावंक शकता. तेन्ना हें सुरवात जावंक जाय. हे जे प्रश्न तूं घालता आतां हांवें बी सांगला पळय ते these are the issues which will come to the fore then. I am going to go to Mahe and tell the people की you have no future. तुमच्या भुरग्यांक फ्युचर ना. यू हॅव टू गो टू द सेल्समॅन. आतां सेल्समॅन चेंज जाला आसतलो. ती मॅडम गेली आनी कोण तरी आयली आसतली. मॅडमूच आसत नासत. लेट इज लेट्स नॉट टॉक एट दीस मोमेंट एवरीथींग. आज आमी एक पॉझिटिव्हिटीचेर हें दवरुया की आमचे पक्षान आनी आमच्या कुटुंबान एक बरो योद्धो आमी भितर घेतला. जो मनीस एक आदर्श नागरीक जो भुरग्यांक शिकयता आनी भुरग्यांचो फुडार बरो कसो जातलो हें ताका खबर आहा. ताकाय खबर आहा, ताच्या घरकान्नीकूय खबर आहा. आनी हांचो उपयोग करून मयेच्या लोकांचे फुडार बरो जावचो आनी कसो जातलो ताचे खातीर आमी आज इतल्याचेर दवरुया. विजय बाब, एक लास्ट क्वेश्चन. तुवें म्हणलें पळय ती ज्या मंत्र्याच्या ऑफिसांकय काम केलां पूण तोच मंत्री आसा इनवॉल्ड अशें. मंत्र्याच्या ऑफिसान जर काम करून जर तो मंत्री इनवॉल्ड ना जाल्यार तो गांधी जालो, गोडसे जालो ना. It is a threat, but NSA has to be judiciously used. See, the collector promulgates it. Collector identifies the person. All the goons belong to one political party. There are no goons in any other political party because the goons need protection and only one political party can give it, and that is the BJP at the moment. And they wear that hammer galyak and they campaign with ministers. Their photos are with you. Correct. So if I am going to be a threat now suddenly and going to be put in jail, then the preventive detention also has been misused in the past and people have come out. So there are law has its finally satyamev jayate. As per your understanding and knowledge to ये job scam, is it a new thing or it's happening for ages? No. I don't agree it's happening for ages. See, the thing here, this is like chain marketing. Chain marketing म्हणून आसता पळय थंय तुवें 5 जाण हाडा. What she has given yesterday is chain marketing of this government. But don't you think आतां पयलीं कशें आसतालें पळय हांवें नोकरी दिली आसत कोणाकूय कोणाक आदार केलो खंय फोन मारून अरे बाबा म्हजी पळय म्हणून तो गातण घेवन येतालो. गोंयान जर गातण घेतली ना जाल्यार तो इन्सल्ट म्हणटा आपल्याक. सो हांवें गातण घेतल्या सो आतां हांवें ब्रायब घेतल्या म्हणून तुवें. आतां गांथणेच्या जाग्यार हे पयलीं एडवान्स बुकिंगाक पयशे घेतात आनी कोटी घेतात. क्रोज, नॉट कावळो, क्रोर. आनी एकान 2 न्ही, ती सादी सांगता 17. तिणें तें एक स्टार्टींग फिगर घाला तितले ताजे उरल्या म्हणटा ते प्रुडंटान घालून येवन जर 17 तिजे आयले जाल्यार ती खुश. पूण सयशे लोकां कडच्यान 17 घेतले ते जर कॅल्क्युलेट करून गेले तो व्हडलो फिगर आहा तो कॅल्क्युलेट करप म्हणल्यार गोंयच्या बजेटान भितर वचप पडटा. don't you think she's a small one part of the entire? She could be the tip of the iceberg. But don't you think there are more? I know many ministers in Goa, very prominent, very strong ministers who don't sell jobs also, who go out of the way to benefit their vote banks, but who are not involved in selling jobs. I am surprised about the name coming up. The name that is come up is a very senior politician. I am shocked that he would be involved in such a thing. But I can tell you one thing, I have tried to help my people also with a job. Not only in the public sector, even in the private sector.
एंड आय हॅव रिसिव्ड गातण ओ केळ्याचो घड आमगेर जाला तूं घेवंक जाय ना म्हणलें जाल्यार तो इन्सल्ट करता. इन्सल्ट दितलो न्ही तो नेक्स्ट टायम तुका वोट मारना अशेंय आहा. सो गोंयकारपणान आमी एक कोणा कडच्यान एक बरेपणान घेतलें काम जावन गातण घेतली. दीस इज नॉट अ ब्रायब. द ब्रायब इज वॉट इज एडवान्स बुकींग. हियर एडवान्स बुकींग इज हॅपन विथ द सेल्समॅन गोईंग सेल्स lady or sales agent konti going and doing an advance booking, and that booking has reached X person. She gives names of sitting IAS officers. What is the meaning of this? So is there anything called administration in Goa? Can you say that there is an administration? This is only because the bloody fellows went and joined the BJP. 33 जाले तांकां बोध मारलो. तांकां दिसलें आमच्यान जाय तें करूं येता आनी ते दाखोवन दिता आतां जाय तें करूं येता म्हणून. सो ही परिस्थिती जाल्ली. हाका आमी एकवटान जर फायट करना जाल्यार हाका पर्याय ना. फुडले पिळगेक आमी कांयच सोल्युशन दिना. काही दिवसापूर्वी तुम्ही एक इंटरव्ह्यू दिला होता. ते इलेक्शन डिक्लेअर व्हायच्या अगोदर काँग्रेसने युती संदर्भात आपल्याशी बोलायला पाहिजे. आता फक्त 35 दिवस राहिलेले आहेत सर. काँग्रेस अजूनही म्हणजे युती संदर्भात काय चाललंय असं दिसत नाही. काँग्रेसचं काय आहे, काँग्रेसचं असं आहे की काँग्रेस एक नॅशनल पार्टी आहे. त्यांचा आता फोकस असणार बिहारवर. त्याच्यासाठी ते म्हणजे अधिकृत रीतीने ते तिथून यायला पाहिजे. ते इंटरेस्ट घेणार की नाही मला माहीत नाही. मी त्या पक्षात नाही. पण पक्षाबरोबर माझा संबंध आहे कारण मी त्यांचा प्री पोल एलाय आहे. मला असं वाटतं की इथे जे कोण आहेत ते 3च आमदार आहेत. त्यांच्या मनात पण असं असणार की एक सगळे एक होऊन एक पर्याय यायला पाहिजे. म्हणजे गोवा फॉरवर्डची वेगळी चूल झेडपीसाठी आहे असा याचा अर्थ नाही. नाही आम्ही टू द बेस्ट ऑफ अवर कॅपॅसिटी वी विल ट्राय टू टेक एव्हरीवन ऑन बोर्ड. ऑल द 3 parties ऑन बोर्ड. RG, Congress and Goa Forward should come together to fight the election of ZP, and we are working towards that. Whether I'll be successful or not, I cannot say at this moment because मी देवाचा माणूस तसं बोलत नाही. I cannot predict the future, but I can tell you only on the efforts that I'm putting. Thank you. Thank you very much. Thank you so much. Thank you.